Agiozoa. Bagiozoa शिव वर्तमानकार दोनूय हात पुरसा रूपान होड्यात धरून दिसतात. जेजूच्या जिवितान आनी मरणान विस्वाशीपणान वांटो घेता आनी जेजू मनशाचें जिवीत आनी संवसाराचो उजवाड म्हूण परगटता. देवाचें उतर हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. नियाळ पातो काळोख आनी देवचार जेजू एकलोच उजवाड आनी जिवीत. पातकान जियेता तो काळोखान जियेता आनी जेजूच्या एकवटान जियेता तो उजवाडान जियेता.